नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. फोंडेचे बाय इलेक्शनाची रंगत आता हळू निमणे पावण्यार पावत चल्ल्या. मतदानूय लागीं लागीं येत चल्ला आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर फोंडेचे बाय इलेक्शना पयलीं कांय राजकीय घडामोडी घडल्यो आनी आतां सगळे पक्ष आपापली ताकद लावन प्रचाराक लागिल्ले दिश्टी पडटा आनी ह्या सगळ्यां भितर म्हत्वाचें नांव जें आमी टाळून फुडें वचपाक शकना तें म्हणजे विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवी. सर तुमकां येवकार. नमस्कार. अशें जाल्लें पयलीं की फोंड्या तुमी आसतले कॅन्डिडेट, तुमी आसतले अशें जाल्लें सगळें. म्हणजे तुमचोय फोर्स तितलोच इक्वल आशिल्लो आनी रितेशाचोय फोर्स इक्वल आशिल्लो, मात तुमी माघार घेतली. हेचें कारण कितें? माघार खंय घेतल्या? माघार म्हणजे तुमी फाटीं रावले न्ही की पक्षा खातीर कशें आसा, आमी पक्षाचे निश्ठावंत कार्यकर्ते आनी आमी एक हाजेर काम करता की देश प्रथम, पक्ष द्वितीय आनी स्वता आमी तृतीय ह्या धर्तेर काम करता. जेन्ना पक्षान उमेदवारी रितेशाक दिली, आमी सगळ्यांनी ती मान्य केली आनी मागीर ती मान्य करून आमी सगळे जाण एक संघ रावन आतां काम करता. सो मान्य केली तुमी, बट पयलीं तुमचे जायते बंडखोर कार्यकर्त्यांनी मातशी बंडखोरी केली, नाराज दिसले ते मातशे. मात मागीर तुमकां सीएमान आपोवन व्हेले. अशें कितें उलोवप जालें की तुमी फाटीं सरले आनी हें तुमी तत्व जें आहा तें बाळगिलें? कितें अशें कितें कानमंत्र सीएमान दिलो काय कितें? न्ही, कशें आसा, जेन्ना तिकीट डिक्लेअर जाली, तिकीट डिक्लेअर जातकूर आमकांय दिसतालें की तिकीट सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्यांक दिसतालें ही तिकीट म्हाका मेळटली आनी तें साहजीक आसता. राजकारणान जो काम करता ताका दिसता, पूण एकट्याक कोणाक तरी मेळटा, खंयची तरी पक्षान कितें तरी एक फॉर्मुला निश्कश लायला आसतलो, त्यामुळे ती तिकीट रितेशाक मेळ्ळी. रितेशूय आमचो बरो मित्र आनी जेन्ना तिकीट डिक्लेअर जातकूर स्पॉन्टेनियस जे एक जाता, जसं कार्यकर्त्यांक एक दिसता की आमकां डिनाय केला, आमकां सायडीन दवरला, तें साहजीक आसता. म्हणजे सगळ्या मतदारसंघान सगळ्यांक कडेन सेम, तूं आमच्याच पक्षाचे दुसऱ्या पक्षा कडेन सेम आसतलें. पूण मागीर जेन्ना डिक्लेअर जातकूर जेन्ना आमी प्रदेश अध्यक्षांक मेळ्ळे, प्रदेश अध्यक्षान जी आपली जी सगळी कितें आसा तें आमकां सांगलें. मागीर आमी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे आनी मुख्यमंत्र्याक मेळटकूच आमच्या फॅमिली भितर कितें आसा तें आसताच, रुसवे फुगवे आसता. पूण जेन्ना आमी जेन्ना कमिटमेंट, आमी इतल्या वर्सां पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून काम करता, आयज आमची ओळख भारतीय जनता पार्टी म्हणून ओळख जाली आसा. गोंयभर आमकां जे वळखता हे भाजपचो कार्यकर्तो म्हणून वळखता. सो पक्षान आमकां इतल्या वयर व्हेला, विविध पदां दिल्या. सो जेन्ना पक्षान डिसिजन जालें, मागीर आमी पक्षा एकदां डिसिजन जातकूर आमी फूल स्विंग कामार देंवल्ले आसा. पूण म्हाका सांगा, तुमी जर वेगळो बी निर्णय घेतिल्लो जाल्यार ही निवडणूक मातशी अडचणीची थारपाची न्ही बीजेपीक? वेगळो निर्णय घेवपाचो आमी शक्यच ना, कित्याक आमी पक्षाचे कार्यकर्ते आनी वेगळो निर्णय घेतलो म्हणून आमी केन्ना सांगूय ना आनी फुडेंय केन्ना घेवचें ना, हें आमी तुमकां स्पश्ट करता. बरें, तुमी आतां एनालिसीस सद्या कितें आसा वातावरण फोंड्यां भितर? तुमी म्हणटलेत की आमचो जिखून येतलें म्हणून, बट तेतून तुमी ऑन ग्रावंड भोंवता. पयलीं वातावरण, आतां टेम्पो वाडला काय कितें जालें? कित्याक तुमची भारतीय जनता पक्षाचें सरकारूच फोंड्यान येवन रावलां अशें म्हटलें जाल्यार काय चुकीचें जावचें ना. पळय, खंयचेय जेन्ना निवडणूक येता, आतां भारतीय जनता पार्टी हे प्रत्येक इलेक्शन सिरियसली घेता आनी भारतीय जनता पार्टी एक अशी पार्टी आसा की फक्त इलेक्शन टू इलेक्शन काम करना, आमचें सदोदीत काम चालू आसता. आयज जेन्ना हे बायपोल इलेक्शन डिक्लेअर जालें, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी आतांच तुमी म्हणटा आमचे रावल्या, काँग्रेसचे सगळे हांगाच आसा. फक्त भारतीय जनता पार्टीचे ना, काँग्रेसचे आसा. वयल्यान भारतीय जनता पार्टीचे आमी कमी आसा, कित्याक आमीच हांगा इतले कार्यकर्ते आसा, आमकां आनी आमच्या चड लिडरांची गरज ना. पूण वेरेज तुमचे पळया काँग्रेसचे सगळे जाण हांगा फुडारी भोंवत आसा. पूण ते भोंवले म्हणून कितें मतां परिवर्तन जावपाचें ना. भारतीय जनता पार्टीचें काम आसा, गव्हर्मेंटाचें काम आसा, मुख्यमंत्र्याचें काम आसा. तुमकां एक नमूद करूंक सोदता की जेन्ना आमच्या आमदाराचें निधन जालें, ताचे नंतर आमची ही मतदारसंघाची जबाबदारी पुरायपणे आमच्या मुख्यमंत्र्यान घेतली आनी दर 3 दिसांनी 4 दिसांनी आमचे कोणी लोकांची समस्या आमी तेंचे कडेन व्हरताले आनी ते पुराय करताले. जावं ती गव्हर्मेंट पातळी वयली आसूं नाल्यार तांची पर्सनल कोणाची कामां आसूं, ही आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्ली आसा. म्हणून आमकां आतां व्हडलोसो इफेक्ट पडना. मुख्यमंत्र्यान आयज हांगा येना, जेन्ना 6 म्हयने पयलीं जेन्ना तांचें निधन जालें आमच्या आमदारांचें, तेन्नाच्यान ते हांगा आसा. बरें, हे विरोधक जे कोण आतां आसा पळय बोळा घालता, तेच मुख्यमंत्र्या कडेन वचून कामां करून घेताले.
ते तुमी पयलीं पळोवपाक जाय. तेच मुख्यमंत्र्या कडेन वचून कामां करताले आनी तोच फोटो काडून घालताले. आपूण आयज मेळ्ळो, हे मेळ्ळो, ते मेळ्ळो, मुख्यमंत्र्याचे गुणगान करताले. आनी आयज तेच मुख्यमंत्र्याचेर उलयता. म्हणजे दुतोंडी भुमिका ही तांचे कडल्यान दिसून येता. तुम्ही आता विरोधकांचो उल्लेख केलो. तुमचे विरोधक हांगा म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे रितेश आसा, काँग्रेसीचे डॉक्टर केतन भाटीकार आसा. कितें दिसता विरोधाचें आव्हान कितलें आसा काय आव्हानूच ना म्हणटा तूं? खंय आव्हान आसा? आव्हान आसा तरी खंय? आमकां मात्र आव्हानूच दिसना. ही निवडणूक वन सायडेड चालू आसा. लोक सारके समजूत आसा. लोक सरकारा वटेन रावतले, भारतीय जनता पार्टी वटेन रावतले, मुख्यमंत्र्या वटेन रावतले, मोदी वटेन रावतले, आमच्या पंतप्रधाना वटेन. जो विकास देशान चल्ला, जो विकास गोंयान चल्ला, तोच विकास आमकां फोंड्यान फुडें व्हरपाचो आसा. जेन्ना आमी फोंड्या कवर करता बाय इलेक्शन तेन्ना आमी अशे खुबशे वाठार पळयता जंय आजून प्लॅनिंग दिश्टी पडना. थंय आजून गार्बेजीची समस्या आसा, थंय रस्ते सारके धडना. अनप्लॅन थोड्यो सिटी आसा आनी तेचे कुशीक ज्यो थोड्यो गजाली जाल्या त्यो सामक्यो अनप्लॅन दिसतात. दोंगर कापणी जाल्या आनी कितें जालां. सो हाजेर तुमी कशें पळयतात? न्ही, हे जे तुमी म्हणटा अनप्लॅन्ड, हे सगळे काँग्रेस राजवटीन जाल्ले. आयज जे सगळे डेव्हलपमेंट जाता हे सगळे भारतीय जनता पार्टी राजवटीन जाता. आयज आमी पळयता तुमी म्हणटा तशे रोड्स नाशिल्ले, एक गांवां हातूंत वाड्यार रोड नाशिल्ले, पूण आयज आमी मुख्यमंत्र्यांनी पर्स्यू करून त्यो फायली क्लियर केल्या. ज्यो आमी खुबशे डेव्हलपमेंटल काम चालू आसा. आनी हे सगळें करपाक आमकां आमचो मुख्यमंत्री जावं आमचे बाकीचे मंत्री हे सगळे सहकार्य करता. आनी आतां आमचो उमेदवार आसा रितेश, हो एक यंग बरो डायनेमीक, आनी तो 2 वेळा आमचे नगरसेवक म्हणून ताजी निवडला. तो बरें काम करता, सुशिक्षीत भुरगो. नक्की खात्री आहा फुडले 8 म्हयने 10 म्हयने जे ताका मेळटले तो आमच्या फोंडेकारांक आमकां जस्टीस दितलो. तुमी जेन्ना आतां तुमच्या उमेदवारचो उल्लेख केलो रितेशाचो, लोकूय म्हणटात आनी परसेप्शनूय आसा की रितेश हो स्वच्छ मनीस, पूण तो थंड मनीस. चड उचंबळाय तो करिना, थंडपणान आपलें कितें काम आहा तें करता. पूण तो राजकारणान वीक म्हणटात लोक. राजकारण हें तेका न्हू. तेणें बरें प्रशासन सांबाळचें, तेणें बरें काम करचें असो तुमकांय दिसता वीक आसा आनी तेका वावुरचें पडटा अशें म्हणून प्रेशर बी येयला? हे तुमी मिडिया हे नरेटिव्ह तशें करता पळय. आमी वायट म्हणून रितेश हो स्वच्छ करेक्ट. रितेश हो बरो काम प्रशासन सांबाळ्ळें. ताणें 2 वेळा नगराध्यक्ष आशिल्लो, बरें काम केलें, नॉन करप्ट बरो भुरगो. तूं म्हणटा तशें तो कमी उलयता हें मान्य करता. ताजें उलोवप कमी पूण काम जबरदस्त. ताज्या वार्डान पळया काम ताजें फास्ट पूण उलोवप कमी. सगळेच जाण चड उलयता अशें ना, थोडे फटाश्यो मारता, फटाश्यो खूब मारता पुणून काम झिरो. हाजें फटाश्यो कांय ना, हाजें काम चड उलोवप कमी. सो कॅन्डिडेट सारको बरो तुमचो आसा, कॅन्डिडेट बेस्ट आसा. प्रचाराक चड देस्पेस घेवचो पडना ना. प्रचाराक कशें आसा, प्रचाराक फाल्यां कोणीय जरी कॅन्डिडेट आसलो जाल्यार प्रचाराक हें आमकां सगळ्यांक काम करचेंच पडटलें. फाल्यां रितेश आसूं, हांव आसूं, आनी कोण आसूं, खंयच्याय मनीस आसूं तेन्ना प्रचाराक आमकां काम करूंकूच जाय. आनी आयज आमचे सगळे जाण म्हणजे सगळे नगरसेवक जावं सगळे कार्यकर्ते जावं तांचे खातीर काम करता. आयज म्हणजे रितेश म्हणून न्ही, फाल्यां आनी कोण उमेदवार असल्यारूय तशेंच करतले आशिल्ले. पूण त्या खातीर रितेश रावला म्हणून. रितेश वयल्यान बरो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट म्हाका अशें दिसता. कारण ताजे लोकसंपर्क प्रत्येक घरान आसा. ताजो वडील हे आमदार आशिल्ले, मंत्री आशिल्ले. सो ताकाय ताजो फायदो आसा. कित्याक ते जेन्ना आमदार आशिल्ले ते सगळे बारीकसाणेन पळयतालो रितेश. आनी त्या खातीर ताजोय संपर्क सगळ्या मतदारसंघान बरो आसा. उलट हांव म्हणटा ताजो फायदो जाला आमकां. लीड कितली येतली कॅल्क्युलेशन केला? लीड अजून करून ना, पुणून हांव सांगता पळया तुमी आसा रितेशाचे नेटवर्किंग ना. हांव सांगता आमी लीड येतली. आनी आमी जे विरोधक आहा पळय जे फटाचे मारता तांकां आमी कांय किंमतूच दिना. आमी 5,000 तरी मार्जिनान निवडून येता. 5,000ची लीड म्हणटा तुमी? हय डेफिनेटली 5,000ची मार्जिनान येता. 2027 मागीर रणांगण रोखडेंच जातलें. सीएमान कितें आश्वासन बीन दिलां 27 आमी तुमचो विचार बी करया म्हणून अशें? कोणाक दिला? तुमचो कोणाक दिला आश्वासन? तुमकां बीन दिलां? म्हाका आश्वासन दिवना. आमी पार्टीचे तुका सांगलें पार्टीचे कार्यकर्ते इतल्या वर्सां पक्षा बरोबर काम करीत आसा. ह्या फुडें पक्षाचें काम करीत रावतले. आमकां कसलीच आश्वासनां ना. आमी कसलेच खंयच्याच पक्षा विरोधान आमी भारतीय जनता पार्टी विरोधान वचचें ना. आनी पक्षाचें काम करीत रावतले. योग्य वेळार योग्य संद मेळटली अशी म्हाका खात्री आहा.
फोण्या म्हणलें काय परत भंडारी हो एक फॅक्टर येता. रितेश होय किंवा पात्रांव हे पयलीं भंडारी समाजाचो एक आतां पर्यंतचो टॉलेस्ट लिडर. कितें तुमचो एक्सस कितें आहा की फोंडेचे भंडारी समाज आसूं किंवा गोंयची ताकद ही तुमच्या फाटल्यान कितली आसा, कितली रावल्या? सी भंडारी समाज हो एक मोठो समाज आनी ते सगळे समाजाचे सगळे जाण रितेशा बरोबर आसा. त्याच प्रमाणे हांव सांगूंक सोदतां की इतर समाज म्हणजे जावं तो सारस्वत, वैश्य, मराठा सगळे समाजाचे लोक आसा पळय हे रितेशा फाटल्यान आसा. कारण रितेश हाणें केन्नाच समाजाचें राजकारण केल्लें ना. रितेश हो सगळ्यांक घेवन वचणारो भुरगो. आमी पळयलां जेन्ना फर्स्ट टायम तो भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केल्लो तेन्ना नगराध्यक्ष ताका करपाचे पक्षान ठरयिल्लें. पुणून ताणें मोठ्या मनान आपल्याक नाका म्हटल्यान ते बाबा आपूण आतांच आयला की दुसऱ्याक करचो आनी तेन्ना ते दुसऱ्याक जाल्लो. म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की रितेशान मोठ्या मनान हे आपले नगराध्यक्ष तेन्ना मेळटाले ते घेवना. सो तो स्वार्थी न्ही. दुसरे तो सगळ्या समाजाक सगळ्या जातीक फुडें घेवन वचणारो भुरगो. कारण ताजे आतां पळयता ताजे सरावंडींग फ्रेंड सर्कल हे सगळ्या समाजा बरोबर तो वावरता. भंडारी समाज बरोबर ताका इतर समाजाचो पुराय तेंको आसा. आनी म्हाका निश्चित खात्री आहा हे सगळे कॉम्बिनेशन करून आमी 5,000 मतांची आघाडी घेता. सो तुमचे टार्गेट 5,000 मतांचे आसाच नक्की. नक्की नक्की हितून कमी जावपाची ना. ना म्हाका तरी दिसना. 2022 जेन्ना रवी नायक काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन आयले तेन्नाय तुमी दावेदार म्हणून आशिल्लेच आनी आतां तेंचे चेडे येतात. फाटले फावटी फक्त 77 मतांनी विजय जाल्लो रवी नायक स्वता पात्रांवांचो. आनी तेन्ना पात्रांव हें नांव आसलें, रवी नायक नांव आसलें, तांचे भोंवतीचो तो करिश्मा ऑरा इतलें आसून 77 आनी हांगा आतां रितेश आसा तो पयलींच कमी उलोवपी हें सगळ्यांक खबर आसा. तुमची सगळ्यांची ताकद आसाच पूण काँग्रेस ह्या चिन्हाची त्या हातीच्या चिन्हाचो पगडो किंवा ते हे अजून फोंडेकारां मदीं ना म्हणटा तुमी ऑर स्पेशली मायनॉरिटी लोक जे आसात ते आयज मायनॉरिटीन सुद्दां एक विचार केल्लो आसा की बरें गव्हर्मेंट कोण दिता. हे सगळ्यांनी काँग्रेसीन जे राजकारण केलां हे जाती धर्माचें राजकारण केलां आनी आयज लोकूय खूब मॅच्युअर जाल्ले आसा. लोकांकूय समज आयिल्लो आसा. हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां जे मायनॉरिटी डॉमिनेटेड वॉर्ड आसा पळय बूथ तूं म्हाका 4 मेक हांगाच परत मेळ आनी तूं म्हाका होच चॅनलाचेर विचार तुज्या 4 मेक ह्या मायनॉरिटीचे हे बुथार भारतीय जनता पार्टी कितली मतां पडटा हें हांव तुका सांगता. हे कित्याक जातले हे कित्याक म्हणजे भारतीय जनता पार्टी हे सगळ्या जातीक सगळ्या धर्माक घेवन फुडें वचणारी एकमेव पार्टी. आमचे मुख्यमंत्री आमचे प्रदेश अध्यक्ष हे केन्नाच खंयच्याच हांकां भेदभाव केल्लो ना. आयज आमी पळयता की मुख्यमंत्र्या कडेन आमी जेन्ना कोणाकूय व्हरता तो खंय पळयता हो मुस्लीम हो क्रिश्चन हो हिंदू हे खंय पळयना. आयलो ताजें काम केलें गेलो. म्हणून मुख्यमंत्र्याची पॉप्युलरिटी सगळ्या समाजाक सगळ्या जाती भितर गेल्ली आसा. तशेंच आमच्या पक्षाची सगळ्या लिडरांची ही सगळ्या जाती धर्मा बरोबर आमी काम करता. हांव तुमकां एकूच सांगता की तुमी जें म्हणटा 4 मेक तुमकां जे मायनॉरिटी डॉमिनेटेड वॉर्ड बूथ आसा ते रिजल्टा दिसा तुमकां सांगता. निमणो प्रश्न विचारता. फोंड्यान भितर तुमी तुमचो राजकीय दबदबो तयार केल्लो त्याच हातून तुमी दावेदारूय आशिल्ले बट तुमी म्हणटा की आमी पक्ष पळयता आनी आमी आमचो स्वार्थ पक्ष पयलीं देश प्रथम मागीर पक्ष तिसरो मनीस. वायट दिसलें हें इतलें कश्ट करून हें काय तुमी समाधानी आसा? न्ही तुवें पयलीं प्रश्न कितें केलो की तुवें धबधबो केल्लो. हांवें करून हांवें केला. सद्या म्हजो धबधबो आसा. हे आमी कित्याक खातीर जाला हो धबधबो जाला हे भारतीय जनता पार्टीमुळे जाला. आयज आमचें सरकार आसा आमचे बरोबर आमच्या मुख्यमंत्र्याचो पाठिंबा आसा. हे सगळे पाठिंबा असल्या कारणान आयज लोकांची कामां जाता केन्ना जेन्ना तुज्या फाटल्यान मुख्यमंत्री आसा तुज्या फाटल्यान अन्य मंत्री आसता आमचो टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे आसूं बाकीचे इतर मंत्री आसूं हेंचो सपोर्ट PWD मिनिस्टर आसूं हेंचो सपोर्ट आमच्या बरोबर आसा. तेंचो सपोर्ट आशिल्ल्या कारणान आमची कामां लोकांची कामां फास्ट जाल्ली. ही लोकांची कामां फास्ट जातकूर लोकूय तुका मानपाक लागता. त्या खातीर आमगेले धबधबो जो म्हणटा पळय तूं तो जाला. हेजें कारण म्हणजे आमचें सरकार आमचें गव्हर्मेंट भारतीय जनता पार्टी हेज्या जाला. सो पक्षान जेन्ना आमकां सांगलें पक्षान आमकां इतलो मोठो केला पक्ष फाल्यां योग्य जबाबदारी दितली योग्य वेळार ती आमी निश्चित पार पडू. जशें आतां आमकां जबाबदारी दिल्या कॅम्पेन इन्चार्ज म्हाका दिला आनी ताका पोंडा इलेक्शन कॅम्पेन इन्चार्ज म्हाका केला. सो म्हाका कॅम्पेनीची सगळी जबाबदारी आसा. पक्षान जी जबाबदारी
ज्या ज्या वेळा दिल्या ती आमी पार पडली. सो फाल्यां रितेश आमदार जालो काय रितेश वर्किंग आसतलो काय दळवी सांगता तेच जातले? ना दळवी कित्याक सांगता ते जातले. आम्ही दळवी हांवें अशें पक्षाक आयकलां की सीएमान सांगलां की तुमच्या कार्यकर्त्यांक अरे पात्रांव आसतना सुद्दां आमी दळवीक हें केलो मरे म्हणून. पळय सो आतां आनी ना थंय ना जातलें ना काय ना अशें? ते पळय हो प्रश्न तुमी जेन्ना कोणें तुका सांगला जाल्यार तुमी तांकां विचारा. म्हजें एक आमी जशें काम करताले पयलीं तशेंच चालू तशेंच काम चालू उरतलें आनी आमी पक्षाचें काम चालूच नेटान दवरतले. ह्या मतदारसंघान पहिल्यांदा रवी नायकाच्या रुपान कमळ फुललें, दुसऱ्यांदा आतां रितेश नायकाच्या रुपान तिसऱ्यांदा दळवीच्या रुपान म्हणया आमी. तिसऱ्यांदा ही भारतीय जनता पार्टीचेच कमळ फुलतले आनी हो मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टीचो बालेकिल्लो जातलो. आनी सॅक्रिफायस करपाचे फुडें मुडान आसतले तुमी काय ना जालें पुरो आपूण पक्षा खातीर केलें सगळें. सी हो तो हांवें तुका वेगळो कितें सांगलां आमी पक्षाचे निश्ठावंत कार्यकर्ते फाटीं आशिल्ले आयजूय आसा आनी फुडें फुडें आसतले. आसतले. सो हांगासर म्हाका पक्षान जी जबाबदारी ज्या वेळार मेळटली ती आमी करतले. आनी तुमी सॅक्रिफायस मूड आनी फुडें जी जबाबदारी पक्ष दितलो ती आमी बरें म्हाका सांग काँग्रेस बीन अप्रोच जाली तुमकां? मग ती जाता न्ही तुमी बंड करचल आमी दळवीक मेळया. काल प्रदेशाध्यक्ष म्हणटालो खंय तरी बायट दिल्या तेणी की आमी दळवीक सोदता मेळपाक वतले दळवीक म्हणून. दळवी हो आसा हो फ्री आसा म्हणजे कोणाकूय मेळपाक. कोणी आयलो मेळ्ळो हातूंत हें कांय ना. कोणी कोणाक मेळपाक शकता. फाल्यां दुसऱ्या पक्षाचे येवन आमकां मेळटा मेळप फ्रेंडली उलोवप तांचो अध्यक्ष मेळ्ळो म्हणून तातूंत कांय हें ना. पुणून आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते इतल्या वर्सां काम केलां आनी मुळात म्हाका खात्री आहा की कोणीय जरी आयले केदोय व्हडलो मनीस आयले आमी काय केन्ना बदल जावपा ना. कोणाक मेळपा जाय जाल्यार दे वेलकम च्या घेवपाक. च्या जसो पात्रांव सांगतालो च्या पियाय सामोसा खाय तशें आमी कांय तशें मेळपाक आनी हें कांय ना. बरें तुमी कॅम्पेन इन्चार्ज म्हणून एक प्रश्न विचारपा जाय. मोगो कितले एक्टीव आसा प्रचारान? आसा मोगोचे आमचे नेते सुदीन ढवळीकर यांच्यांनी मिटींग घेतली. सगळे जाण तांचे कार्यकर्ते कामाक लागल्या. थोडे खरें आसा काय म्हणटा मनांतल्यान वयल्यान दिसता सगळें ते तुका खबर आसतलें न्ही मनांतल्यान. तुमी आतां तुमचें असेसमेंट ना? म्हज्या असेसमेंटान आसा जे थोडे कोण तांचे वयर काय खरें? तांचे नेते सुदीन ढवळीकरान स्टेटमेंट केला आनी दिपक ढवळीकरानूय स्टेटमेंट केला की ते आसा आनी तांची मिटिंगूय जाल्या जॉयंट मिटींग जाल्या. आनी ते कशें आसा थोडे कार्यकर्ते गेले म्हणून पक्ष तांचो सपोर्ट करनाचो ना. पक्ष हो सपोर्ट करता. ताजे बाकीचे सेंट्रल कमिटी मेंबर बाबा अनिल जावं महेश पणशीकर जावं दिपक जावं विराज सप्रे हे सगळे भोंवता न्ही. सो म्हजे कार्यकर्ते आमच्या बरोबर भोंवता. थोडे फार कोण सगळेच कार्यकर्ते तांचे आसतले ते आमच्या बरोबर येतले अशें ना. थोडे कार्यकर्ते वेगळे करता आसतले. हाचो अर्थ ते कार्यकर्त्यांनी केलो म्हणून पक्ष करता ना. आतां कॉर्नर मिटींग सुदीन सरान सांगलां कॉर्नर मिटींग आसा ते घेतले. सो मोगोय सपोर्ट आमकां आसाच. सो ज्यो चर्चा राजकीय चल्ले ताचेर तुमचो विश्वास ना की केतना काँग्रेसीन हाडलो सुदिनानूच तिकेटूय सुदिनानूच मॅनेज केल्या आनी हे सुदीन सायलंट खेळटा म्हणून हाचेर तुमचो विश्वास ना? ना म्हाका तातूंत आतां कोणाक खंय हाडटा हें आमकां कशें कळटलें? आमी हांगा सामान्य कार्यकर्ते पक्षाचें काम करता. कोण भायल्यान कोण कितें करता हें तुमी उलयता. आमकां तातूंत कांय तथ्य दिसना. हाचेर तुमच्या पार्टीन बी चर्चा बीन जाल्या अशें मोगो बाबा कितें करता काय हेवटेन? ना तितली चर्चा ते करता जाल्यार वयल्या लेवलचेर आसतली. तातूंत आमचं कांय ना. आमी कॅम्पेन प्रमुख फोंडेचे आमी कितें आसा तो आमी रिपोर्ट दीत आसा न्ही. म्हणजे पक्षूय हांगा मॉनिटर करता जशें आमी. बट तुमकां दिसता हेतून तथ्य आसा म्हणून हे जे राजकीय वावड्यो उठटा मदीं मदीं बातमी येता अशें आसा? ना ना म्हाका दिसना. भारतीय जनता पार्टी आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचें बरें सरकार चलता. आनी जशें दोनूय पक्षाच्या नेत्यांनी सांगलां की 27 मगो भाजप युतीचें सरकार निवडणुकीक वतलें आनी सरकार हांगा परते तुमचेच येतलें. बरें तुमी सांगला 4 तारखेक परत आमी मेळया. खंय कशें कितें गणितां जाल्यार मतां खंय पडल्या ताचो तुमकां अंदाज येतलो आनी तुमी 5000 लीड ही तुमी आजून आतां ठाम आसात की 5000 लिडान जिखतले म्हणून. मात ती कमी जावपा ना? ओके. तुमी टायम दिलो तुमच्या ह्या इतल्या व्यस्त शेड्युलान तुमचो प्रचार नेटान चालू आसा आनी ही भासाभास केली त्या खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The voice for Goy.